गोंयकारां म्हळ्यार हांव आमगे यूथ आहा न्हू, तेंगे एक बरी मॅसेज दिवपाक सोदता. कुलदीप, हांवें स्टार्ट केलोलें न्हू फर्स्ट फिल्म मुगेलें 18 इयर्स बॅक केल्लें. जर्नी मुवी म्हजी जिविताचेर केल्या. कोण चोयचें हेजे ओटीटीच्या. बट हांवें स्टार्ट करता तेन्ना मरे कोण आसतलें, म्हाका पायन मायन जाय ते पयशे दिलोले पिक्चर काडून. म्हाका 5,000 दिवूं बरें नासलें फिल्म स्टार्ट करता तेन्ना. सो 5,000चेर हांवें स्टार्ट केलें की जाता तें जायना म्हणलें, देवाचे भावार दवरून स्टार्ट केलें. फिल्म कंप्लीट केलें, पिक्चर हिट जालें. तेजे स्टार्ट करून करून 187 video project केले. ओके, पूण म्हगे जर्नी तितली काबार जावना. हांवें स्टार्ट केलें आनी फिल्म केलें. सो बेजिकली कितें, म्हजे भाशेन जायते जाण भुरगे आसतले, हांव एकलो न्हू वयर सरोन येयला. पूण तेंकां कितें जाता, तांकां सपोर्ट ना गव्हर्मेंटाचो, कांय ना. तांकां फाटल्यान वयताय बड्डे, कळ्ळें न्हू? कित्याक गव्हर्मेंट आमकां हेल्प करना. फर्स्ट ऑफ ऑल, हय, पिक्चर करूंक जाय तें करपा ना, कित्याक आमगे ती सबसिडी आहा ती चलना न्ही. सो हांव तेंचे कंप्लेनूय करना रे. मुगे कितें आहा, तुका फिल्म करपा जाय न्हू, तूं वच मुखार भायर, पूण सोड, एटलिस्ट मुखार पावतलो. घराको बसून कोण पिक्चर करपा ना, कळ्ळें न्हू? कित्याक आतां हांव मुवी करता, मुगेलें म्हाका कोण फंड्स दिना. मुगे कश्ट, हांव वेडिंग्स करता, ते पयशे अशे खाता आनी पिक्चर करता. कित्याक हांव इतलें बिलीव करता, लायक संवसारान एकूच लायफ आहा तुका आनी दोन आहलोली न्हू म्हणपाचो. दुसरे लायफान पिक्चर करुया, आतां मातशें एन्जॉय करुया म्हूण. आतां हांवूच सांगता तुका, थिएटरान घालपाक लुकसाण. पयलीं सगळें सेन्सर करपाक, सगळें करपाक 1 लॅक जायो तुका, 1 लॅक जायो. ओके, थिएटरान घालपाक तेंगे आनी चार्जीस आसताय 35,000, ते जाय. पेपराचे कितें जाणा तूं, तियात्राचे एड घालपाक सवाय, पिक्चराचे घालपाक म्हारग. सो घालीत रावपाचे पयशे. सो हांवें हे रिजना लागून हांवें कितें केलें, मागीर ओटीटी प्लॅटफॉर्मूय केलें. एज अ फिल्म मेकर मरे तूं फ्रस्ट्रेट जाता. तुगे तें काम आहा तें दाखोवपाकूच जाय, नाल्यार तुका न्हीद पडना, कळ्ळें न्हू? सो हांवें म्हणलें, ओटीटी करुया मरे, लोकांक दाखोवया म्हणलें. कित्याक एज ऑफ नाव एक तियात्राचेर स्टार्ट केलो हांवें. आतां मुगे हेजे ओटीटीचे ऑलमोस्ट लायक 35 कितें तियात्र आहाय. फिल्म सिक्स स्टार्ट केल्ली. आतां आयज ओटीटी हें जालें, तुदां तो जालें, प्लस मुगे आनी पांच बरयलोली आहाय, चार बरयलो हें सोड. सो तीं घातो. So as a film maker हांव फ्रस्ट्रेट जायना. चोय, मुगे काम आहा तें लोकांक दाखोवपाक. गव्हर्मेंटाचें म्हाका होपू ना, कळ्ळें तुका न्हू? कित्याक कांय करपा ना ते सर. कितलें सांगलें न्हू सर, कांय करपा ना. सो आनी तेंचें येना रे. As a film maker I will go forward आनी मुगे लास्ट लायन म्हणटाय ती, I will continue making movies till I die.